सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तो का सुमिया जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आणि वळी 1-8 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 15 and verses 1 to 8. जेजू खरी दाखवाल. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फावटो तो काथन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फावटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमच्या लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपत येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक पांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खरीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावन आसलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकून वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. तसो जेजू समेर रावन जिवीत जोडून तें जिवीत हेरां सगळें वांटून घेवंक कशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. थोड्या दिसां पयलें भाव विनय म्हजे सशी येवन म्हणालो रेतीर जाल्ल्या उपरांत, फादर बांयतलें उदक उक्त्या बांयतलें उदक नितळ आसता आनी पिवंक तें बरें लागता पूण बोरवेलाचें उदक कित्याक तितलें बरें आसना. ताका हार्ड वॉटर म्हणटात, ताका बांयच्या उदकाक सॉफ्ट वॉटर म्हणटात. ताका हांवें सांगलें बोरवेलाच्या उदकांत जायते कॅमिकल मात्रणी जायते तरेचे कितें म्हणटात नाका जाल्ले सक्कड तातूंत बसोन आसता. पूण बांयचें उदक बरें करून शारांय कुशीं जावन झरी येवन तें सगळें मातयेंत बरें घाळन पिळन मागीर बांयत येवन भरता देखून तें नितळ उरता. देखून तें सांगिल्ल्या उपरांत म्हज्या मतींत एक आलोचना आसली. फाटल्या 30 वर्सांनी खंयसर हांवें ह्या मिसांव वावरांत पयलें जाय पडचें आमकां उदक आनी हर एका जाग्यार पयल्या रितीर मंदिरांत दुसऱ्या तिसऱ्या चवथ्या 5व्या जाग्यार खंयसर बोरवेलां घाल्लीं थंयसर देवान आमकां दराळ उदक दिल्लें. हांगा 3 बोरवेलां आसात कॅन्टिना मुखार आनी थंय ग्रावंडार 2 आनी त्या 3 बोरवेलांनी बऱ्यांतलें बरें उदक आसा. जाल्यार थोड्यांनी तुमी चिंतलां जावं पुरो हांगा परतून कित्याक उक्ती बांय कोंडल्या म्हणून. म्हणजे मतींत एक आलोचना आसली. उक्ती बांय आसल्यार बरें नितळ उदक आमकां हर एकल्याक पिवंक मेळटा आनी त्या वरी आमची भलायकी बरी उरता. त्या खातीर त्या उक्त्या बांयची एक येवजण हांवें घाल्लें आनी हर एकटी भायर भितर वताना हांव नियाळ करनासतना मागून आसतना देवानच म्हाका जागोय दाखोवन दिल्लो. त्या जाग्यार मागीर म्हाका देवान दाखोवन दिल्या उपरांत दोगां भावां करना परतून आपोवन तांचे करनाय तें उदक आसा की ना हांवें पळोवंक लायलें. आनी दोगांय भावांनी एकामेकाक तांकां कळ्ळ्या नासतनाच त्याच जाग्यार देवान म्हाका दाखयल्ल्या जाग्यारच आसात 3-4 झरी म्हणून तें तांणी रुजू केलें. आनी ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेर आमी थंयसर सकाळीं वचून मागणें करून 10 तारखेर तावन काम सुरू केलें. आनी सुरू 5 फीट भरली माती लूज माती ती तांणी काडली. 10 फीट रुंदायेर 5 फीट गुंडायेर ती काडटस आमकां मेळ्ळें मोऱ्या पातोर घट माती.
आतां घट माती पोंदा कोणीचे जाल्यार हे बांय कोणचे म्हणाले फादर तुमी वयर ते बांदून दिजे आमकां बांदून दिना जाल्यार आमी सकला वेता वेताना भरुल्ली माती कोसलोन पडटा आनी आमकां पोंदा वचोंक जायना तांकां वेगी वेगी बांदून दिले ती बांदून दिल्या उपरांत तांणी त्या मुऱ्या मातयेर आंकाना कण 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 कोंडून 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 सुमार एक 8 दिसांनी सुमार एक 20 फीट काडली 20 फीट काडल्या उपरांत शेट माती मेळूंक सुरू जाली मोव माती ताजे पयले व्हडले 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 सोमनाथ पातोर मेळ्ळे आतां कित्याक सांगता म्हळ्यार तुमकां बेगीन कळटलें व्हडले व्हडले पातोर पळयतना म्हाका इल्ली भिरांत उठली आतां पातोर वयर कशें काडचे जाल्यार ताणें पात्राक शेलें आसलें तें थंयच बांयत तें शेलें फुटोवन ल्हान करून कशें वयर घाले घालता घालतना पोंदा वेता वेताना शेट माती मेळटाना तांणी म्हळें आतां शेट माती मेळ्ळ्या पूण हांगा खाणां मारूंक जायनात हांवें सांगलें वट न्ही तुमी सीदा काडा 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 म्हणटाना 20 जाली 22 जाली 25 पेटीर उदक मेळ्ळें 25 पेटीर उदक मेळटाना भाव भयणीनो मागीर चड गूण करूंक जायना गेल्या वयर ताणें कोसळटा शेट माती देखून वेगीच तांणी म्हळें तुमी तें सोक बसोवन दिजे सोक बसोवन ताजेर पातोर बांदून दिजे त्या दाळ मात्र आमी आनी गूण करून दिता जायत म्हणून आतां सोक बसूंक तयार जाल्यात आनी आज सोक बसयताले कित्याक हांव तुमकां अशें सांगता गे म्हळ्यार बाबा भयणो हें काम करतना जायत्यो अडखळ्यो येयल्यो अडखळ्यो आयल्यो म्हणून त्या अडखळ्यांक पळोवन आमी रावयल्लें तर आज आमकां जाय जाल्लें तें उदक मेळटें नासलें ती लूज माती येताना आतां माती पडटा म्हणून आमी बेगीनच तें बांदून तांकां दिवंक नासलें जाल्यार काम सकतें ना तें काम सकचें ना देखून आनी वेळ जातलो फाटीं पडटलें देखून पळय न्ही 2 सप्त्यांनी कामां कशीं जाल्यांत त्या त्या वेळार त्या त्या प्रमाणे कशें जाय तशें तें तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे आमी बांदून दिल्ल्यांत मांडून हाडिल्ल्यांत आज 25 पेटीचेर उदक मेळ्ळां मात्र आतां सोक बसयतले आतां येता हप्त्यान पातोरी बांदतले आनी जाता तितले गूण करून दराळ उदक त्या बांयत भरतलें कसलें उदक झरीचें उदक आनी बऱ्यो झरी आसात नितळ उदक भरतलें आनी कडपी पात्रान ती बांय बांदून हाडल्या उपरांत खंडीत जावन त्या बांयचें उदक आमकां आनी चड आनी चड हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक बऱ्या भलेकेक पावतलें ताज्या पयलें हें बोरवेलाचें उदक थंय वयर टांकीन गेल्ल्या वेळार जायते फावटी आमच्या टॉयलेटांनी त्या हँड पंपांत पुराय एका नमनेचो केमिकल वास येतलो तूं कित्याक म्हणलें मागीर सोदून काडटना आमचें तें उदक आमी तपासणेक धाडल्या वेळार त्या उदकांत जायतें आसलें आयर्न कंटेंट आनी दुसऱ्या नमनेचें कितें आमी पळय आमच्या भलायकेक बरें न्ही तें देखून एक सुमार 1,10,000 करसून थंय फिल्टरांक घालयलीं वयर फिल्टरांक घाल्ल्या उपरांत त्या फिल्टरांत स्टेज बाय स्टेज तें उदक नितळ जावन जावन टांकीन पडचें उदक नितळ उदक पडटा तें नितळ उदक पडिल्ल्या उपरांत तें उदक परत्यान आमी उण करची गरज ना या आक्वागार्डान घालची गरज ना देखून आमचो भाव जॉना म्हणटा आतां जाल्यार सीदा पियेवेत म्हणून कित्याक सीदा पियेवेत कित्याक सीदा पियेवेत तें त्या फिल्टरा मुखांतर ताजे स्टेज बाय स्टेज 5 स्टेजींत तें पास जावन कितें जालां नितळ जालां आनी टांकींत भरलां आनी कसलें उदक आतां पियेता आमी कसलें उदक आमी पियेता आमी म्हणटा न्ही जशें मेरू जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेतां जशें नितळ उदका झरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या आतां ही नितळ जर कितें जावन आसा आत्मीक रितीन तुमी सांगचें जाल्यार ही नितळ जर कोण जावन आसा कोण जावन आसा पवित्र आत्मो आपणा सत मानतल्यांनी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या वशांत आनी ह्या पवित्र आत्म्याक अशें नितळ उदक कशें आमी जोडूंक कितलें आमकां वावूंड काडूंक आसा कश्ट काडूंक आसात तशेंच ही नितळ जर पवित्र आत्म्याची जर आमी जोडीचे जाल्यार तितलीच वावूंट आसा भाव भयणीनो आतां बांय कोंटान हांगा माती घालूंक हांगा मार्गार पडली रास पडली सुमार 10 लोड आतां ती काडिना जाल्यार परतून उरिल्ली माती घालूंक जायना देखून फाटल्यान बांय आसली ती आमी पोर सुमार 50 लोड ग्रावंडार आसली माती घालून पुरुल्ली आतां ही माती घालच्या खातीर परतून ती बांय कोंडली
परतून थंय सुमार 30 फीट कोंडून एक 2 वरां JCBन ही पळय शेड माती आनी नाकादल्ली माती भरल्या तांतू आनी परतून तशी बांय सोडल्या तशीच कित्याक आनीक शेड माती आसली घालूंक ती आतां हांगातावन काडूंक नातिल्ली जाल्यार बांयतली उरिल्ली माती घालूंक जाताय जायना वय मू आतां आनीक मुखार येवची आसा ती घालूंक वेवस्था करिना जाल्यार मागीर आतां काडिल्ली आतां बांय परतून उरल्या मातयेन ती भरली जाल्यार ही नाकादल्ली माती घालूंक मागीर जागो आसा कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार हांव जायतें शिकलां ह्या कामावरी जायतें शिकलां तशेंच आमचे आत्मीक बांयो कित्याक सुकल्यात आमचे आत्मीक बांयंत कित्याक जरी कितें म्हणटात वाळानांत ही आमची आत्मीक बांय कित्याक देवाचें उतर सांगता रे देवाची बांय केदी कस कीर्तन 60 आनी 5 आनी ओळ 10 मुखार ऐका Psalm 65 verse 10 तावन अशी तू भुंय तयार करताय तिचे वरे उदकान भरताय तिचे वरे तू उदकान भरताय तिच्या दिपळांची पूड करताय पावसाच्या शिवरान ती भिजयताय तिच्या पिकाचेर तुझो आशीर्वाद घालताय वर्साचेर दवरताय तुझ्या उदारपणाचो मुकुट तुझी पावलां पडल्यान ते ओमतता सुबामपण अरण्यान सोपता भरपूर सरव नवी वर्ड वास प्रत्येक तू भेट दिताय आणि ती भिजयताय सुबामपणान ती भरताय देवाची न्हय भरोन ओमतता आज आत्मीक भाय तुजी आत्मीक न्हय तुजी भरोन ओमतता की म्हळ्यार सवाल देखा ह्या भायेचो दाखलो हांवें कित्याक दिलो म्हळ्यार काम जाता त्या विशयान तुमकां कळीत करूंक न्हय तुजी आनी म्हजी आमची आत्मीक भाय अशी भरोन ओमतता गी ह्या आनी की आमकां ती सोंसणी कांय नासतना म्हळ्यार त्या प्रमाणे वेळार कितें आसूंक नजो कितें काडूंक आसा तें काडी नासतना आनी की फाटीं पडल्या गी जायत्यांक आमच्या आत्मीक जिवितांत कितलीं वर्सां जावन आमी ह्या आत्मीक जिवितांत आसा पूण आमच्यो आत्मीक भांयो कित्याक बोरानांत वळानांत हांगा कितें वाचलें देवाची न्हय भरोन ओमतता आतां देवाची न्हय म्हळ्यार कितें देवाची न्हय म्हळ्यार कितें देवाची देणी देवाची कृपेची देणी देवाची न्हय म्हळ्यार देव कोण देवाचें सारकें आनी स्वरूप कितें देवाचो कितें आसा कसलीं फळां खाली एक फळ आसा गे देवा कडेन बरोवन आसा की ना भरती आसा की ना संपूर्ण रितीन आसा की ना ते आमी जोडूंक कितें आमकां अडकळ्ळे आसात त्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी जाणा जावया जो असो शुभ वर्तमान वचो 15 वळी 1 तावन 8 ऐका वयर कितें म्हणलां जेजू खरी दाखवाल जेजूक सरी केलां दाखवालीक पांट्याक न्हय जेजू सरी केलां रुखाक न्ही पांट्याक न्ही कोल्याक न्ही अंकरेक सारकें समजून घेया जेजू आसा खरी दाखवाल हांव खरी दाखवाल आनी जेजू म्हणटा हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली पळयान गी बाप तोटाचो माली पूण दाखवाल जेजू आतां हें तोट भरायचें जाल्यार दाखवाली समें आमी फांट्यान एकवटल्या शिवाय हें तोट भरना भाव भयणीन कोणा समें एकवटायचें आमी एकवट कोणा समें तुजो आनी म्हजो आमचो जायचे जेजू सवें जाल्या शिवाय खंडीत जावन हें तोट बाप तोटा मारली त्या तोटांत कांय आसचें ना देखून जेजू मुखार सांगता बाप तोटा मारली म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता पळय क्रिस्तांव म्हणून न्ही जल्मांतून क्रिस्तांव आमी पूण जेजूच म्हणटा म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो फांटो तो कातन देखून क्रिस्तांव म्हळ्यार पावाना भाव भयणी हर एका क्रिस्तांवांनी फळ दिवचेच आसले जायचे हर एका क्रिस्तांवान थोड्यांनी 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी म्हणजे देवाचें उतर सांगता उन्ने म्हळ्यार 30 वांट्यांनी फळ दिवचेच आसले जायचे न्ही फळ काडचेच आसले तुवें आनी हांवें थोडे मात फळ दितात आमी खाली फळ फळां खाण खाता ना तशें न्ही आमी हर एकल्यान फळ दिवचेच आसले जायचे आनी एखादा आमी फळ दिना हांव तर जेजू कितें म्हणालो म्हजे समें आसो न्ही फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता फळ दिनातलो फांटो कातन काडटा तुम्ही पळया न्ही तुवें आनी हांवें आमी फळ दिचेले विकीन जेजू एकवटा
देखून हांवें सुरवेक सांगलें कोण जेजू चिटकोन रावला आनी घट्ट चिटकोन रावला तो बरें फळ दिता आनी कोण वेगळी चिटकोन रावला तो वेगळी फळ दिता. देखून आज कितले फावटी सांगलां जेजू चिटकोन रावा. आनी जेजू चिटकोन रावले जेजू कोण? आतां जेजू थंय कितें आसा सांगा? जेजू कांय न्ही, कोणी न्ही. जेजू कोण? जेजू उजवाड वय मू. जेजू सवय तूं चिटकोन रावला जाल्यार तुजें थंय उजवाड आसता की काळोख आसा? उजवाड आसा न्ही वय मू. कितलो तूं जेजू सवय एकवटलाय चिटकालाय तितलो उजवाड तुजे सवय. जेजून म्हणा न्ही जुवां संवंजेला वचोर 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता. तो काळोखान चलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड जिनमी बोर उजवाड. तूं जेजू उजवाड म्हळ्यार जेजू सवय तूं एकवटलाय तर जिनभर उजवाड. काळोखाक भिवची गरज ना. उजवाड जावन तूं आसतना जेजू उजवाड म्हळ्यार जेजू सवय तूं एकवटांत आसतना काळकें पालकें आसता गे. सांगा काळोखाचो जागो आसता गे. खंय गेल्यार खंयचो काळोख तुका दोसता गे. जेजूक चिटकोन रावचें म्हळ्यार तशें. तूं आज खंयच्याय नमन्याच्या काळोखाक भियेता जाल्यार तूं उजवाड म्हळ्यार जेजू सवय तूं एकवटोंक नाय. खंयचोय काळोख जावन खंयच्याय रितीचो जावन दी. पितीसपणाचो काळोख, माटमंत्राचो काळोख आनी खंयचो दुस्मनाचो काळोख, पातकाचो काळोख, खंयच्याय काळोखान तूं आसाय वय तर उजवाड म्हळ्यार जेजू सवय आमी आनीक चिटकोन रावोंक ना. देखून तसले म्हणटे तो कान उडयतलो. जेजू म्हळ्यार खुरपा. जेजू तुवें खरेंच चिटकाल्या तर ती खुरपा वाळा जाय. खुरपेची जर वाळाची जेजू तावन तुजें थंय कशें पळय रुखां तावन फांट्याक मेळटा तशें. आमी खंय गे कोणा कडेन वचून खुरपा जोडची न्ही. कोणी आमकां खुरपा दिना, कोणी आमकां उजवाड दिना, कोणी आमकां जानवाय दिना, कोणी आमकां केन्ना मोग दिना, कोणी आमकां काकूळत दिना. ही जेजू म्हणल्यार रुखां तावन आमी आपणायचे जोडीच जाय. देखून जेजू म्हणटा म्हजे सवय एकवटोंक नातलो फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता. तो हर एक फांटो चड फळ साबार जाणांक आमकां कातरलां कित्याक आमी जेजू सवय एकवटोंक ना देखून कातरलां. देखून आमचें थंय हें सगळें दिसना. जेजू थंय आसलें सकट बरेंपण गी, पवित्रपण गी, भगवंतपण गी, कुरपा गी, उजवाड गी, मोग गी, काकूळत गी, आनी कितें सोंसणिकाय गी, दयाळाय गी, मोवाळाय गी, खालतेपण गी, बोळेपण गी, हें सकट जेजू थंय आसलें. आमचें थंय ना म्हणल्यार असो अर्थ कित्याक आमी जेजू सवय आनीक चिटकोंक ना. आमी आनीक संवसाराक धन रावल्या, ह्या समाजाक धन रावल्या, संस्थाक धन रावल्या, वडिलांक धन रावल्या, सेवकांक धन रावल्या आनी कोणाक धन रावल्या. खंडी जावन आमी फळ दिवंक शकना. भाव भयणी हांव त्या सांगता 30 वर्सां हांव जेन्ना म्हाका हें सत कळी जालें जेजू घट्ट धरलां देखून हर एका कामांत ताणें म्हाका सफळ केलां. हर एका कामांत मात्र न्ही जें कितें ताणें बसयलां तें सकट तो दिवनूच आसा. जानवाय दिवन आसा, कुरपा दिवन आसा, मोग दिवन आसा, काकलो दिवन आसा, उजवाड दिवन आसा, कितें म्हणटा तर ताजें बरेंपण दिवन आसा, सकट तो सांगात दिवन आसा, धैर्य दिवन आसा, बळ दिवन आसा, भलायकी दिवन आसा. हें संवसारांत हांव आपणावचें न्ही भाव भयणी. संवसारांत कांय आपणावंक जायना. खाली हांवें सांगचें तुमकां जेजूक तुमी चड आनी चड लागीं सर. हांवें जे पयलें सांगलां न्ही कोलोसांकरां पयलें पत्रां 2:6 आनी 7 Colossians chapter 2:6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून भले आनी वडोली भावान उतरां सांगलें जेजूक धन रावा, जेजूक चिटकोन रावा, जेजूच्या एकवटांची येया. जेजू क्रिस्ताक क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची फाळां ताचेर रोंबोन दवरा. पण हांगा देवाचें उतर सांपाल म्हणटा खाली पांटे चिटकोन रावचें न्ही, तुमच्या जिणयेची फाळां आसात ताजे थंय रोंबोन रावा जाय. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा. पण तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडचें म्हळ्यार कितें? संपूर्ण तरान पांट्या सवय रुखा सवय पांटो एकवटलेल्या बरे, दाखवाली सवय पांटो एकवटलेल्या बरे. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवासची जाय. आनी त्या जाल्यार तुमकां कांय ना, खाली दिनवासूंक मात्र. कित्याक तुमी त्या वाली सवय एकवटतना तुमकां कांय इसारूंक गरज ना. रुखा कडेन पांट्यान इसारूंक आसा सांगा. रुखा कडेन पांट्यान इसारूंक आसा म्हाका इल्लें उदक दी, म्हाका इल्लें सातू दी. सातू म्हळ्यार सत्वा. म्हाका इल्ली सकत दी. पांट्यान इसारूंक आसा. मागीर तुमी इसारतात कित्याक? रुखा कडेन पांट्यान इसारूंक ना. पांटो रुखा सवय एकवटला म्हणटना रुखूच दिता.
ताका जाय जाल्यार उदकी दिता, सकती दिता, सातू दिता, एकुरपा दिता, कितें जाय सगळें बोवाळी दिता. न्ही फांटो रुखाक सांबाळटा, रूख पांट्याक सांबाळटा. समजून घे भाव भयणीनो, पांट्यान रुखाक सांबाळचे न्ही, रुखा आनी पांट्याक. कित्याक तुमी गुंड्याक वचना देवाच्या उतरा मुखांत रे? तो म्हाका सांबाळटा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोड. आज ह्या भाशेन कोणायतान आमी विंगड सरल्यार परवाना. ह्या संवसारांत तुमी विंगड जाया. संवसारी वस्तूंत संवसारी खंयच्याय धनदिरव्यांत तुमी विंगड जाल्यार कांय फरक पडना. पूण जेजूतान तुमी विंगड सरनाकात. आनी एखादा सरल्यार फळ दिनातलो पांटो तो कितें करता? मुझे ते आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. हें गरजेचें, सवरचें आनी बेंडचें. देखून हांवें तुमकां दाखलो दिलो. आतां आमी आशिल्लें फळ आमी जोडीचें जाल्यार त्या उदक आमकां मेळटा पर्यंत आमी अशें सांबाळूंक आसा पळय न्ही. कितें म्हणटात, स्टेज बाय स्टेज, स्टेप बाय स्टेप, स्टेप बाय स्टेप सोंसणी खायन आमी यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर. कितें आमकां फळ दिवंक अडकळ आसा तें कातर सवरता म्हणल्यार बरी. कितें आमकां आमी पळय आशेता तें आमी जोडीचें जाल्यार कितें आमकां अडकळ आसता, बांदपा साडटात, तें सकयल आमकां काडूंक आसा त्या वेळा प्रमाणे सोंसणी खायन. देखून फळ दिवचो हर एक पांटो तो कितें करता? सवरता. तुमी जाल्यार न्ही सवरता आनी सवर्ण बेंडता. ते सबार पिटी सवरतना दुखता न्ही. हांगा कितले पटी गार्डनाचें काम करतना या ते हांगा फळ दिवच्या रुखांक आमी थोडे पटी पांटे आनी धरणीक लागल्यात आनी ते पळय नाका जाल्यार आमी सवरतना या अर्द्यार कट करतना आंब्या रुखांक तशें वड करी जाल्यार कितले पटी काडीचे पडले, सवरचे पडले, कट करचे पडले, ताका दिको दिचे पडलो. आतां बरो एकान रूख जावन बरो एकान जाता येवच्या वर्सा तुमी पळयतात हर एका रुखांनी फुलां आसतलीं, फळां आसतलीं. त्या वेळा प्रमाणे देखून हांगा जेजू म्हणटा आतां तुका आनी म्हाका आमकां तो कशें सवरता आनी मेळटा? आपल्या शिसांक तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ. देखून हर एक पटी शुक्राच्या सोनाच्या हांगा आयलेल्या वेळार तुमी हांगा काले म्हणटा तुमकांच घेवन येजे आनी ताका सवरूंक सोडीजे, ताका बेंडूंक सोडीजे. नो सोम्या तूं म्हाका आज बेंडी नाका, तूं आज म्हाका सवरी नाका, खंयचो म्हजो फांटो काडी नाका आमी सांगा नाकात. आज कितें म्हजें तें आसूंक नजो सोम्या तुज्या उतरां मुखांत खातन काड. कित्याक म्हाका आनी फळ दिवंक अडकळ आसा. म्हजो इश्ट गी, म्हजो संबंध गी, म्हजें कितें म्हणटात सवयो गी, म्हजें कितें आनी कितें ह्या संवसार गी. हांवें आनी फळ दिवच्या खातीर खातर सोम्या, खातर तुज्या उतरान खातर. आज साबाजन देवाच्या उतरावर तुमकां सवरून बेंडटाना आमी आनी फळ दिवच्या खातीर जेजू करता म्हण चिंच्या बदलाक थोडे फावटी आमी सवरूंकूच सोडिना, बेंडूंकूच सोडिना. तर कितें जाता? सवरीनातलो बेंडिनातलो रूख कितें जाता? कितें जाता? फाल येता असो फाल येता कसो आमी कितें म्हणटा सोरकेता म्हणटा आमी. कोंकणींत शब्द कितें? सोरकेल्लो बेल फळ दिता. सांगा, कुवाळ्याचो जावं दी या दुदयाचो जावं दी, बोबड्याचो जावं दी, बेल सोरकेला तर फळ दिता. देखून तूं बेंडूंक देवाचे उतर आमकां सोरकोंक सोडिना बाब भयणीनो. आमी सोरकेल्यार फळ दिना. केन्ना हांगा आयल्या वेळार आज म्हाका जेजून इल्लें बेंडलें म्हणून बेंडटना दुखता गी ना. इल्लो वेळ दुखता, मागीर ते आपशें सुकता. परतून नवे अंकूर येतना नवे फांटे येता आनी ह्या फांट्याक बोळ मेळटा. नवे अंकूर येतना नवे फांटे येतना बारीक आसलो फांटो कितें जाता? आतां लांब गेला बारीक, तो तसो सोडला कितें जाता? वचून लांब वचून मागीर मुळांतच मोडटा वय मू. तो लांब जाता अर्धे कट केल्यार हांगा मूळ घट जाता की ना? फांट्याक दुसऱ्या फांट्यान तो बोळ जाता की ना? आज अशें समजून घे जे हांवें तुवें आमी
तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां, हांव तुमचे लागीं उलयलां. त्या उतरां मारीपात येदळस भेंडून नितळ केल्या, भेंडून नितळ केल्या, फांट्या बरी जाल्यात उतरां मारीपात. देखून देवाचे उतार आमकां कितले आज देवाचे उतार नातले जाल्यार आमी खंडी जावन हांगासर येवन पावते ना भाव भयणीनो. ह्या रितीन हें जिवीत आमी जोडटे ना आसल्या, हांव जोडटो नासलो. म्हाका बदलिल्लें देवाच्या उतरान तुमच्या जशें लायक भावान हांव आयकल्लें उतार 30 वर्सां पयलें न्ही. सेमिनारीन 16 वर्सां आसून सेमिनारीन 16 वर्सां आसून हांव कांय बदलूंक ना. पूण 30 वर्सां पयलें तुमच्या तसल्या लायक भावांनी आमच्या तसल्या ह्या जकांक देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडली ती, मांडून हाडलेली ती रेती दिल्ल्या वेळार म्हाका सवरलेलें या म्हाका भेंडिल्लें देवाच्या उतरान. आतां जाल्यार तें उतर म्हाका भेंडटा, नाल्यार कालतो जावंक साध्य ना. ह्या संवसारान इतलीं वर्सां इतलें पुराय तुवें काल म्हणटा स्थापन करणं साधन करणं तसलो मनीस कालतो जावन जिवंक साध्य ना. तसले मनीस संवसारान नांव जोडूंक पळयत आसले. आज देवाचो उतार हर एक घडी सवरता. जितलो तूं कास तूं कालतो करताय, जितलो तूं ताका सवरूंक सोडताय, भेंडूंक सोडताय, तितलो तूं फळ दिताय. आज साबार जाण आमी फळ दिनासतना पडल्या आमच्या अहंकारा वरवीं. साबार जाण आमी पडटा आमच्या अहंकारा वरवीं. आमी सवरूंक सोडिना, भेंडूंक सोडिना. देवाच्या उतरा वरवीं कितें आमचें तें उणेंपण आसा तें आमी खाण उडोवंक सोडिना. त्याचे उतार सांगता न्ही, एक तरणाटो मनीस, एक तरणाटो चलो ह्या चली कशी आपली साल निर्दोश सांबाळीत. ऐका कीर्तन 119 आनी ओळ 9-11 Psalm 119 verse 9-11. एक तरणाटो मनीस चलो ह्या चली. आजकाल तरणाट्या कडेन उलोवंक भिरांत दिसता भाव भयणी. आजकालच्या तरणाट्या लागीं उलोवंक भिरांत दिसता. कित्याक तशें तयार जाल्यात. पूण तसल्यांक की देव कितें करता ऐका, आपली साल निर्दोष तसल्यांची साल सारकी करची एकच वाट भाव भयणीनो. तुमची कोणी तरणाटी भुरगीं तुमची कोणी तुमच्या कुटुंबांत या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये कोणी सर बेल्यांतर हंकारी जाल्यांतर ह्या संवसारी जाल्यांतर या कोणाकी हें आयकनात जाल्यार तांकां बदलूची एकच वाट. एक तरणाटो चलो ह्या चली आपली साल निर्दोश कशी निर्दोशी म्हळ्यार कांयच वायट नासतना अवगुण नासतना कशी सांबाळीत. तुज्या उतराक पाळो दी. फळ्यांनी पयलींच्या रेतीर मंदिरांत भाव भयणीनो सोडावत आमचो सारणचो डॅडी आसतालो जंबाब, तो केदां म्हणटालो आयिल्ल्या लोकां मदीं सुमार 40% येत आसताले, तरणाटेच आसताले, चेडवंत आसताली. थंय हर एक सोनवारा 1200 थावन 3500 म्हणसर लोक चल्ले आसा. आनी तातूंत 40% काल तरणाटेच आसताले. आनी आमचे थंय यूथ रेतीर जाल्ल्या वेळार 400-500 यूथ आसताले. यूथ रेतीरेंत भुरग्यांची रेतीर जाताना हांवें सांगलां न्ही 748 म्हणसर भुरगीं आसतालीं 5 दिसान. तितून म्हणसर गेलां ते सुमार 400 थावन 600-700 म्हणसर. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आनी त्या वेळा ल्हान प्रायारच देवाचे उतार तांकां आयको मेळटा. आनी कितें जाता कसो तांची साल निर्दोश सांबाळयत. कशी सांबाळयत? तुज्या उतराक पाळो दी. देवाचे उतार दिल्यान मात्र दुसरी खंयची भिरांत ना. तुका बेश्टावची एकच वाट. बरें केल्यार बरें खातालो ना जाल्यार हांव सांगना तुमकां कळीत आसा. देवाचे उतार सांगता. 2 दिसां पयलीं एका भयणीन म्हाका वॉयस मेसेज गेली. म्हाका वोट घालूंक नाका म्हणलें. हांव हांकांय घालिना तांकांय घालिना म्हणलें. आनी ते करचे सोमांगी फादर म्हणलें. उतार काण धाडलें ताका. तुजें म्हाका जिवीत आसा, मरणी आसा, उजो आसा, उदाकी आसा. तुका विंसूंक थंयसर स्वातंत्र्य दिलां. तूं एकच हून जा नाजाल्यार तूं तण जा, शेलमोडो जायनाका. उतार काण धाडलें. ताजे उपरांत ताज्यात हाजेर स्टेटसार ताणें घालां नाळे आमी बरें विंसिजे, आमी बऱ्याक आमी प्रामुख्यता दिजे. तिका भाव भयणां जायत्यांनी चिंतचें अशेंत तुमी घालूंक ना. पूण तुमच्या जाग्यार आनी कोणें घाला. कारण तूं जाताय. कारण तूं जाताय. कित्याक आमी चिंता आमी घालना जाल्यार गेलो कांय ना म्हणून. पूण तुजें नांव तें आसा जाल्यार दाखल केल्लें आसा जाल्यार त्या जाग्यार कोणीय ताजो दुरुपयोग करीत.
उक्त्यान तुमकां सांगता आतां जेंबाब सरून 2 वर्सां जालीं. सरल्या तक्षण आदल्या हाका इलेक्शना वेळार ताजें नांव काडूंक दिल्लें, पंचायत काडूंक ना. ह्या वेळार परतून दिल्लें, डेथ सर्टिफिकेट काडूंक ना. हांच्यो चिटी वचून विचारतना ताजी चीट आसा थंय. तो मरून आतां 1.5 वर्सां जालें. ताजें नांव आसा लिस्टीचेर आनी ती चीट दी म्हळ्यार ते दिनात. अर्थ कितें? अर्थ कितें? कारण कोण? तुका साबारपटी देवाच्या उतरावरी देवाचे उतार दिल्या शिवाय कोणायकी बदलावन येना. देखून ताणें सांगलें हर एका चल्याक ह्या चलयेक तरणाटो तो जावं दी. कोण बेंडटा, कोण सवरता, कशी ताजी साल निर्दोशी जाता, तुज्या उतरांक पाळो दिवन. देखून खंयचे समस्या आसात, तुजी खुशी करतना देवाचे उतार कितें सांगता पळया. तुका स्वातंत्र्य आसा वय, तुका स्वातंत्र्य आसा वय, पण तेंच देवाचे उतार तूं बरें केल्यार तुका बरी वाट फळ दिवचे बरी करता. तूं बरें करिनातल्यार तेच देवाचे उतार तुका सवरता आनी बेंडता मात्र न्ही फळ दिनातलो हर एक पांटो कातर ना तरी कातर उडोवच्या पांट्या बरी जाय जे कितें फळ दिनासतना ह्या सवरूंक सोडीचे त्या बरी हांव फळ दिता आनी फळ दिल्ल्या वरवीं ताका महिमान दिता. मागीर आयको मेळटा आमकां. ऐका, तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. पळया न्ही आमी बेंडून नितळ जाल्या. हांव कशें देवाच्या उतरा वरवीं नाल्यार खंय आसलें कितें बरें आसलें. आज आमचें मन शुद्ध जालां, काळीज शुद्ध जालां, आमचें चिंताप शुद्ध जालां, आमचें उलोवणें शुद्ध जालां, आमची साल चमकून शुद्ध जाल्या तर आमी संवसाराच्या साल आदारिना. कितें देवाचे उतार सांगता संवसाराची साल आदारी नाकात. रोमाघरां बरोवन आवस्वर 12:2 सांगता की ना संवसाराची साल आदारी नाकात म्हूण कोण सांगता? ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी ना कोण सांगता? फादर जेरी सांगता की देवाचे उतार सांगता? आतां आमी आदारी ना. कित्याक आदारी ना? कोणें सांगलां आमकां? कोणें आमकां आदारी नाकात म्हूण सांगलां? देवाच्या तरी आमकां कोणें सवरलां? ती आनीक आदारून आसा, तांकां सवरूं ना. कित्याक सवरूंक ना? तांणी देवाचे उतार स्विकार करूंक ना. देवाचे उतार वडोली सांगलें जेम्स चॅप्टर 2:21 कितने 1:22 देवाचे उतार आयकल्यार मात पावना. परत वाचते जेम्स 1:22. देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी. कातरूंक सोडा, कातरूंक सोडा. देखून हांगा सबारपणी आमी सांगल्या उपरांत आमी परतून ते कॉम्प्रोमायज केल्या जायना. कालच म्हाका एक शिकोवन आयकोन आसलो. शिकोवन म्हळ्यार एका राजकीय फुडाऱ्याची. तो म्हणटा हांव राजकीयांत ना. राजकीयांत आसल्यार म्हाका कॉम्प्रोमायज करचें पडटा. हांव म्हजें जिवीत जीवन आसा हो म्हजो उद्देश, जिणेचो उद्देश. देखून ह्या उद्देशांत हो उद्देश हो शेवट हांवें पावच्यात म्हजें थंय कॉम्प्रोमायज ना म्हणटा तो. समजता तुमकां? राजकीयांत कॉम्प्रोमायज हांगा हांव तिशीन तो इशीन उडोवन आज जायत म्हळ्यार फाल्यां नाका म्हणून हें करता पळय मू. तशें देवाच्या उतरांत ती कॉम्प्रोमायज ना. देवाच्या उतरांत कॉम्प्रोमायज ना. मॅथ्यू 5:37 कितें म्हणटा? एक वय या न्हय आनी कितें तुमी करता जाल्यार सैतारात हांव येता. ऐका मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जायचे वय. देवाचे उतर आयकोन हांव तें मानून घेता वा न्हय या न्हय म्हाका नाका. हाचे प्रास चडीत कितेंय असल्यार ते देव सारात हांव येता. देखून भाव भयणींनो देवाचे उतार तुका सवरता बेंडटा म्हळ्यार अर्थ तो. तुमी जाल्यार हांव उलयल्या उतरावरी सवरून बेंडून नितळ जाल्या पांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. पण तितलेंच जेजूच्या एकवटांत रावा. जेजूच्या एकवटांत. हांव कित्याक हें सत मानून घेतलां म्हळ्यार हें सत मानून घेतल्या नंतर म्हाका दुसरो एकवट न्ही. जेजूच्या एकवटांत रावल्या पण कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांच्या सवय म्हजो एकवट आसा. कोण जेजूच्या एकवटांत आसात तांचे सवय म्हजो एकवट आसा. कितें कितें सुखाना. आनी कोण जेजूच्या एकवटांत नासतना विंगड जाल्यात तांचे सवय आमचो एकवट जायना. देखून कोण जेजूच्या एकवटांत आसा तांचे सवय तुमी एकवटांत रावा. हांगा जेजू म्हणटा तुमी म्हजे सवय एकवटल्यार हांव तुमचे सवय एकवटान रावतलो. वय की न्ही. आतां पांट्याक आनी पांटो रुखा सवय चिटकाला जाल्यार ते एकवटांत आसात की ना? विंगड आसात की चिटकोन आसात? एकवटांत आसात. मागीर आनी एक रूख कितल्या पांट्यांक एकवटांत दवरता पळया. पांटो रुखाक एकवटांत दवरता की रूख पांट्यांक एकवटांत दवरता?
ते चिंतून पळया रूख आसा आतां जाल्यार ते भायर ते पणसाचे रूख लायला कितले फांटे गेल्यात पळया. काल तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणालो हांगा तुमी पणसाचे रूख अशे लायनी रायल्यात फादर ते आतां व्हड जाल्या उपरांत पाळां परत बिल्डिंगा बांदता. हांवें सांगलें हे रूख तशें न्ही हे रूख बरे करून सीदा वयर येतात पांटे पळय म्हळें हांवें. पांट्यांक पांटे येनात बरे अशोका कशे रूख वयर गेल्या तशे येतात दुसऱ्या जातीचे रूख म्हूण सांगतना वय गी म्हणालो आनी पांटे पळयले ताणें. पांट्यांनी रुखाक एकवटायला न्ही गे पांट्यांनी रुखाक एकवटायला गे हांगा तुमी जेजूक एकवटायला गे जेजून आमकां एकवटायला. आमी जेजूक आमचे सगळें एकवटोंक ना जेजून आमकां ताचे सगळें एकवटायला. देखून आज जेजू सगळें आमी हर एकले एकवटलेले हांगा पावले. हांव सांगाता देखून आमी म्हणटा खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी. अशें तुमी पळया थोड्या रुखांक तुमी पळया आंब्याचे पांटे सदांच जावन पांटे रुखां एकवटलेले आसतात पूण ह्या पांट्याचेर दुसऱ्या नमनेचे एक रूख येवन ह्या दुसऱ्या नमनेचे वाली येवन ताका चिटकोन रावतात. पळयल्या तुमी बेंदेर म्हणटा ताका कितें म्हणटात बेंदेर. आनी असली बेंदेर येवन तुका चिटकाल्या जाल्यार त्या पांट्याक फळ दिवंक ती बेंदेर सोडिना. पांटो एकवटला वय रुखा सवें पूण त्या पांट्या सवें आनी एक बेंदेर येवन एकवटला देखून त्या पांट्यान त्या बेंदेरेक त्या पांट्या सवें एकवटोंक सोडलां देखून तो पांटो फळ दिवंक शकना. आमी जे सवें एकवटल्या म्हणून जर तर आनी एक खाट बेंदेर आनी खंयची पळय तो पांटो फळ दिनाशें करचें आनी खंयचें येवन तुजे सवें एकवटलां तर चिटकालां जाल्यार चिटकोन रावलां तर तुका फळ दिवंक सोडिना. तेदा कितें करीचे त्या बेंदेरे सवेंत मुकलो पांटो तुका सोडीचे. आत्मीक जिणेंत तेंच करीचे ना जाल्यार आमी फळ दिना भाव भयणीनो. जेजू म्हणल्यार रुखा सवें आमी एकवटल्या वय पूण झरी म्हणल्यार पांट्याक आनी जायतीं जाणां एकवटोन जेजू सवें एकवटलेल्या पांट्याक फळ दिनाशें करतात जाल्यार त्या पांट्याक एकवटलेल्या हेर जातीच्या पांट्यांक तुमी कातन उडयचे. देखून हांवें सांगलां नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव पातक्यांत हांव विंगड रावा म्हणजे संवसारांत हांव विंगड रावा म्हणून जेजून कित्याक सांगलां. हांवें सांगलां गे जेजून सांगलां जेजू एकवटच्या बदलाक सभेन तुमी ह्या सेवका सवें तुमी ह्या संस्थे सवें तुमी ह्या धर्मा सवें तुमी ह्या जाती सवें तुमी एकवटल्यात तर भाशे सवें तुमी एकवटल्यात आमी फळ दिवंक शकना. पयले एकवटाचे आमी जेजू सवें आनी हेरांक की त्या एकवटांत हाडूंक आमी पळयची. आमकां कोणें एकवटायलां जेजू सवें तशेंच हेरांक की त्या जेजू सवें एकवटोंक आमी पळयचें. म्हजें काम तितलेंच तुमी कोणा सवें एकवटाय जाय जेजू सवें एकवटांत रावाचें. जेजून म्हळें जसो हांव बापा सवें एकवटलां तशें तुमी म्हज्या एकवटांत रावा. आतां कितें वाचलें तुमी मुझे ते एकवटान रावा मुझे ते एकवटान रावा तेदना हांव तुमचे ते एकवटान हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो. जशी एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना. ती बरी एक वपार पळया कशें एक फांटो रुखा सवें एकवटलेल्या शिवाय फळ दिवंक शकना. जेजू म्हणटा तशेंच तुमी म्हजे सवें एक जावन रावलेल्या शिवाय तुमी फळ दिवंक शकना. देखून हांवें सोमी आनी एक आमी जाले सर्गीच्या खानांत आमी सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत. आतां सोम्या सवें तुका आनी म्हाका एकवटायता कोण देवाचें उतार. हें देवाचें उतार सत म्हूण मानून घेतना आमी सोम्याक आमचो सोमी म्हूण स्विकार करता आसतना आमी ताजे एकवटांत येवन हांव जियेत आसतना हें साद देखून देवाचें उतार नासतना हांवें सांग संदेश आयकल्ल्या वरी बावड उत्पन्न जाता वय मू. संदेश कोणा विशयांत विराट कोहली विशयांत
आमचो भावार्थ उपमान जाता है संदेश कोणा विशयांत क्रिस्ता विशयांत देखीक देवाचे उतर आमकां चड आनी चड क्रिस्ता विशयांत आयको मेळटना आमी क्रिस्ता समेत एकवटात जाय आनी क्रिस्ता समेत एकवटलेल्या वेळार जर तर आमकां ह्या एकवटांतून कोणीय पयस करता सांत ह्या सांतीन कोणीय जावं दी सेवाक ह्या संस्थो ह्या खंयची तांकां आमी पयस दवरी जाय उडयली काण दिले न्ही रोमाकारां बरल्या पळय कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन सकतलो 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 सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करून सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन रोमन्स 8:35 and 37 अशें आसता कोण तो आमकां कोण तो तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करता जर तो जेजू एकवटला तर तो मोग तुजे सवय आसा क्रिस्ताचो मोग क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरो कोणा जायत मीत मीत नातलो क्रिस्ता सवय हांव खरेंच एकवटलां तर क्रिस्ताच्या मोगांत हांव जेता जाल्यार संवसारी मोगाक हांव केदींक साशेवचो ना हें पयलें परिक्षा करा खरेंच हांव क्रिस्ता सवय एकवटलां तर संवसारी मोगाक किंचित 1% हांव आशेवचो ना हें हांव तुमकां उक्त्यान सांगता जेजू सवय हांव तितलो चिटकालां देखून संवसारी मोगाक 1% हांव आशेना तुमी दाखयनात म्हूण तुमी दाखयतात कित्याक तुमी जेच्या मोगांत आसात देखून आमी तो मोग एकामेका दाखयता पूण आशा ना ओह तो म्हजो मोग करिना वो म्हजो मोग करिना केदींक क्रिस्ताच्या मोगांत आमी आसा न्हय ह्या मोग म्हणल्यार रुखांतून मोग वाळत येता असलो मोग वळूनच येता मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना देखून तुमकां उक्त्यान सांगता ह्यो प्रखाणी न्हय जेजू म्हणल्यार रुखा सवय एकवटलां देखून संवसारी जानवाय काम आसना कित्याक ही जानवाय जेजू तावनूच येता जानवायेन तुज्या बोरमनाक म्हज्या खोरपेन भर म्हाका ह्या संवसारी खंयच्याय बूक वाचून आनी कोणा कोणाचें आयकून तो उजवाड हांव आसना कित्याक उजवाड म्हणल्यार जेजू तावन म्हाका उजवाड येता उजवाड तूं जेजू संवसाराचो बापोय तूं आमचो सरकाळाचो उजवाड तूं जेजू संवसाराचो बापोय तूं आमचो आळाचो सोमी तूं आमचो सरपातक्याचो देव सोमी तूं आमचो सरपातक्यास पोदवेदा देव जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशा हांव कित्याक तुमकां अशें सांगता म्हळ्यार तितले तुमी चिटकाल्यात गी ह्या संवसारी इश्टागतीक संवसारी मोगाक संवसारी कोणाच्या बोलावणेक संवसारी कोणाच्या पुसलावणेक आनी संवसारी कोणाच्या मानाक आशेतात गी कित्याक हांगा जेजू सारकें सांगता कितें वाचलें तुवें अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगांत वेगळें करतलो कश्ट वा अडचण क्रिस्ताच्या मोगांत तूं आसले कश्ट तुका कश्ट न्हय अडचण्यो तुका अडचण्यो न्हय दगदोनी तुका दगदोनी न्हय काना जेवणाचो तुका कांय आशा ना वर बसो ना ह्या कांय व्हडलें फॅशन करूंक तूं आशें नाय क्रिस्ता समेत खरेंच तुमी एकवटलां तर कोण हांगा फॅशन करूंक आशेतात तें खंडीत तुमी करूंक शकचे नात क्रिस्ता समेत तुमी एकवटल्यार मानसुगेची नेसन तुमी न्हेसतल्यात क्रिस्ता कितें मानवता तें तुमी न्हेसून येतल्यात न्ही हेरांक कितें मानवता हेरांनी म्हाका पळय जास्त बरें दिसताय सोबीत दिसताय आज तूं वकाल दिसताय ना क्रिस्ताच्या मोगा समेत तूं एकवटलाय वय तर कितें ताका मानवता तें न्हेसजे आमी तेका नॅशन जावन फॅशन जावं आपाय वा तलवार ह्या कोणाची बेस्टवणी जावं आपाय जावं तलवार जावं पवित्र पुस्तक की बरोवन आसा तुजे पासून न्ही 37 जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा फळ्या न्ही फळ्या जेजून म्हजो मोग केला देखून संपूर्ण ताचे मारिफात आमी जैत जोडटा आनी कित्याक
इतले हांव खंडीत जालें जेचे एकवटांत आसलेल्या तुवें आनी हांवें अशें सांपावला वरी म्हणूंक जाय कितें इतलें हांव खरेंच जाणा मरण जावं जिवीत मेल्यार जेजूसो जियेल्यार सांपावला म्हणूंक ना कित्याक क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्हय कोण जियेता म्हणालो वाली सवे फांटो एकवटचो म्हळ्यार असो वाली सवे फांटो एकवटचो म्हळ्यार कशें सावल आसलो पावल जावन जेजू सवे एकवटलो आनी ताणें म्हळें क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे थंय जियेता कशें पांट्या थंय त्या रुखांत आसलो जीव वळटा तशें त्या पांट्या थंय त्या रुखांत आसली सकत वळटा तशें कशें त्या पांट्या थंय हर एका पांड्यांत त्या रुखा मारिपात ती सकत या तो सातू म्हणटा आमी वळटा तशें ह्या सगळ्या कितें वाचलें कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंभावत्यो सक्त्यो जावं वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं जेजूचे काळ आहे तर एकच एक पदवी जावं दी कितें तूं शाबासकी जावं दी तूं आशें नाय वडोली भावान सयत उल्लेख केला तुजी सेवा जेजूच्या मोगान मदर तेरेसान मनशांच्या जे पुसलावणे खातीर घाल म्हणटात तांणी मनशांनी तिका वयर दवरचें म्हूण तिणें सेवा करूं ना ह्या शिसांनी खंयच्याच शिसांनी जेजूच्या 12 जाणां शिसांनी खंयच्याच शिसांनी नांव व्हरूंक स्वार्थ प्रगट करूं ना आज आमच्या मतीन सगळे कंसाचे हें हांव करता जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर मोगा खातीर हे सत कळीत जाल्या उपरांत बाबा ना जाल्यार साथ दिना कित्याक आतांच्या संवसारांत हर एकलो कॉम्पिटिशन देवाच्या उतार दिवच्यात कॉम्पिटिशन हांगा येना हांगा ना भिये नाकात हांगा कॉम्पिटिशन ना खंयच्याय सेवेंत हांगा कॉम्पिटिशन ना आसल्यार तें क्रिस्ताच्या मोगान सेवा करता म्हणूंक जायना मुखार वास अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणी जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यांतय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगात आमकां वेगळी करूंक शकता जेजू थंय सकट मेळटाना दुसरें कितें आमकां गरज आसा सांगा म्हज्या जेजू थंय सकट मेळटाना कितें उणें आसा कितें मेळना सांगा म्हाका जेजू थंय कितें मेळना सांगा संवसार दिता तें तुमकां मेळचें ना संवसार शांती दिताय पूण जेजू दिता ना सांगा संवसार तुका कितें म्हणटा सोडून दिताय जेजू दिता ना सगळें दिवंक शकता तो बरें आसलें न्ही वायट सैतान पुरा वायट आसलें दिता जेजू सगळें बऱ्यांतलें बरें दिता जाय जाल्यार लागीं सरा चिटकोन रावा तुमचो करा तुमी ताचें जाया वळटली आपापीच वळटा कुरपेची जर वळटा जानव्याची जर वळटा मोगाची जर वळटा काकुलची जर वळटा शांती समाधानाची जर वळटा उजवाड वळटा सकट सर्गीच्या रास जाता हांव कितें पळय बापा सवे आसा तें सकट जेजू मारिपात तें तुका मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता पवित्र आत्मा शांती तुका देव दिता जेजू दिता पवित्र आत्मा शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ते वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा देखून जेजू ते जेजू थंय दराळ आसा कोण ताजे थंय बुकेन येता तानेन येता कोणी ताने येला तर म्हणजे जशी येव आनी म्हणांगी ना ताने येयले हर एकल्याक बुकेले हर एकल्याक मेळटा की ना सोक्कोड येयल्यार उणें पडटाय कितें उणें पडटाय खंयचें उणें पडटाय खंडीत उणें पडना ते मागीर संवसारांत बिकेचें घाल्यार सोदून येतात म्हणचे हांवें ह्या संवसारांत बिकेचें कित्याक सोदून येता इल्लो मान तो बिकेचो मोग बिकेचो संवसारी कितें म्हणटात ग्रेस्के बुकेची केलें बिकेची आतां बाबूजी सर म्हणालो पयलीं हांगा कितले बटी रेत्रे खायल्यात आतां खंय पळय सांत आसा थंय वचून पुरो विकतात खंय नाका जालें संवसाराचें पुरो प्लास्टीक आयटम आनी काल्यां पुरो विकून बरो यार जाता खंय पूण जेजू थंय संवसार दिना तें सकट जेजू दिता दुडू आवरी तें तुका मेळना भाव भयणीनो ग्रेस काय वरी मेळना ताचे पयलीं सांगलां तुमकां जेजू थंय मात्र तें मेळटा
आतां फाटी शुभ वर्तमान एक वय हांव दाखवाल तुम्ही फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. देखून तुमकां पळोवनच कळटा तुमी जेजू थंय आसात की ह्या जेजू तुमचे थंय आसा की तुमी फळ दिताना कळटा. तुमच्या जिवितांत तुमी कितले स्वार्थी जाल्यात तें फळ न्ही, कितले सुवार्थ तुमी मानून घेतला आनी त्या वरून तुमी कितले निस्वार्थी जाल्यात तो फळ. कोणा थंय आसा पळय तो आतां फांटे आसात, वयले पांटे सकयल्या पांट्यांक सावळी दितात की ना सांगा. आतां हे पांटे सकयल्या पांटे एका काळार त्या सकयल्या पांट्यांक आनी सावळी दिल्या की ना. उडास दवरा एका रुखाक आतां पांटे आसात, उरले वयले पांटे येताना सकयल्या पांट्यांक सावळी आपामिस दितात की ना. वयर वयताना सावळी दिल्ल्या पांट्यांक वयले पांटे सावळी दितात की ना. आतां हांगा मुळांत आसल्या पांट्यांनी ताज्या पयलें सकयल्या पांट्यांक सावळी दिल्या की ना. क्रिस्ता थंय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें. देखून कोणाची सावळी आमकां लाभल्या उपरांत आमी जायची सावळी तांकां, कित्याक आमकां मेळटली सावळी हेरांत हांव न्हू. वाडावळ म्हळ्यार अशी, फळ दिवचें म्हळ्यार अशें न्ही. खाले पोपाय रुका पोपाय जाल्लो खाण आमी खाताव न्ही मान पोपाय नातलो जाल्यार कातन उडयता, तशें जावंक नजो. क्रिस्ताच्या मोगांत क्रिस्ताच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी. देखून फळ दिता हांव घेना तुमकांच विचारा, जगती आमी करूं जायना. कोण फळ दिता? जेजूच्या एकवटांत रावलेली फळ दितात, ते खंडीत म्हणटा जेजू. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. खाली एक काम कर रावना, खाली एक काम कर रावना. कोण म्हजे थंय आसा आनी हांव कोणा थंय आसा तो यथेश्ट फळ दिता म्हळ्यार हर एकांत जेजूक संबंध जाल्यार हर एक कामांत तो मेतर जाता. हर एका कामांत. हें म्हजें न्ही, हें तुजें न्ही. कित्याक हांव जेजू संग एकवटला म्हणटाना आनी एक पांटो गायला तर त्या गायल्ल्या पांट्याक बांदूंक ह्या ताका सावळी दिवंक आनी एक पांट्यान आदार जायचे सांगात दिजे. चक्कड एकवटला देखून बाबून तो रूख आनी की बोलाकेन दवरूंक ह्या वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी की चड फळ हरे सगळ्यांनी दिवचे खातीर एकामेका आदार दितात. एका सायडीचे पांटे जड जाल्यार मागीर आनी एका सायडीचे पांटे दिल्ले अस्कत जाल्यार कितें जाता सांगा, कितें जाता? आपशंत देखून ते पांटे थंय फळ दिताना हे पांटे फळ दिताना ते पांटे फळ दिताना हे पांटे बरो दिसता. कसो रूख तें आसा एक चेरीचो रूख आसा पळया. सो कितल्यो चेरी जाल्यात पळया, ती दोनी आसात. ताचे फांटे अशे गेल्या चाराय वांट्यांनी आनी फांट्यांनी आसात चेरी. जेजू एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें. खाली म्हजें हांव करून बसता न्ही, आनी एका फांट्याक हांव आदार दितां, आनी एकल्याच्या गरजांत हांव पावतां, सुखांत आनी दुखांत. मुखार ऐका. कित्याक म्हजे बिणे तुमी कांयच करूं शकनात. देखून साबार जर आमी कित्याक फळ दिवंक शकना म्हळ्यार आमी जेजू एकवटांत ना. कोणी जेजू घट्ट धरला ते सकट करूं शकतात, खंयचेंय काम करूं शकतात. हर एकांती खंयचेंय कांय कश्टांचें जायना. हांव तुमकां सांगता, म्हाका खंयचेंच काम कश्टांचें म्हणून हांव हें करना. खंयचेंच कश्टांचें जायना बाबा. जेजू घट्ट धरला जाल्यार हर एक काम वेळार जाता. पळया न्ही तुमच्या दोळ्यां मुखार तो तिके इल्लें पळोवन पळया. एका हप्त्यान कोणा बायल्यांक हाडूना आमीच सांगता मेळोन कितलीं कामां जाल्यां तांकां जावनूच आसात. सगळें करीत कोणाचें येना. तुमी जेजू घट्ट धरा. आपशेंत तुमकां धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, सकत मेळटा, भलायकी मेळटा, महात्म्यान जाणवाय मेळटा, गिन्यान समजोनी मेळटा. महात्म्यान कितें करीत कितें करूं नजो म्हणलें सगळें तुमकां जेजू वाट दाखयता. मुखली वळ म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयता. परतून जेजू सांगता, परतून सांगता तुमी रावनातल्या कातन उडयताले. थोड्या दिसांक मात तुमी दिश्टी पडतात, हेर दिसांनी तुमी परतून पयस जातात. आज जेजूच्या एकवटांत अशें म्हळ्यार खंय एका घडयेक न्ही, खंय एका दिसाक न्ही, खंय गेल्यार. हांवें सांगलें जेजूच्या मोगांत रावता, जेजूच्या
घेता नित्ता जेजूच्या मोगांत रावता जेजूच्या वेंगेता नित्ता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक शांतीच्या बंदराक खंय गेल्यार कांय भिरांना खंय सरी गेल्यार जेच्या एकवटान तूं आसाय तूं हांगा आसतना मात्र न्ही खंय गेल्यार तुका भिरांत ना एकसुरपण ना निरासपण ना सलवणी ना पुरासान ना तशें आसायचे फळ दिताय तूं खंय आसले फळ दिताय आनी तो सुकोन वेतलो पळय नातलो सुकून वता वडोली सांगलें न्ही ना तोंडार संतोष ना तोंडार परसळ ना तोंडार बदलाक भिरांत गी कावजेन गी एकसुरपण गी निरासपण गी ह्या कितें म्हणटात एखाद्याची पुरासाण गी आलसाय गी ह्या खंयची एक अस्कतकाय गी ह्या खंयची गी पिडा गी हें सकट तुका दिसता फळ दिनातले पण ते फळ दिवचे गजाल सुटसुडीत फळ दिवच्या पांट्यांक पळयल्या तुमी सुकिल्ले आसतात गे खंयच्याय रुखाचे तुमी फांटे पळय फळ दिवचे फांटे पळय कशे आसतात सुकिल्ले आसतात गे पाचवे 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 कित्याक जेजू म्हळ्यार रुख आसा ते एकवटल्यात देखून आनी तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालून लासतात वय आनी कळ्ळें का ते दुसऱ्या खंयच्या कामाक येनात गोबोर मागीर कान उडयतात उज्यान घालून लासतात तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत आतां जेजू सवय रावचें म्हळ्यार कितें ऐका हांव जेजू जेजू म्हजो म्हणल्यार आसतना जायना परतून जेम्स 1:22 व्हडलो परत्यान परत्यान सांगलां आज भावा मुखांतर तर जेजू उलयला हाजो अर्थ वो तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय म्हळ्यार अर्थ कितें ऐका तुमी म्हजे थंय रावशात तुमी म्हजे थंय रावशा जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार उतार तुमचे थंय मास जायचे उतार तुमचे थंय जिवीत जायचे उतार तुमचे थंय संपूर्ण तरान सत जायचे रावत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीर कितें मागयेत तुजे एकवटांत आसचें म्हळ्यार अशें देवाच्या उतरांत आमी संपूर्ण तरान भोवट भरस खातीर विश्वास दवर जेच्या एकवटान संपूर्ण तरान कशें सावलान संवसार सांडलो जेचे उतार ताणें स्विकार केले आनी त्या दिसांत हांव तो जियेलो देवाच्या उतरांत मागीर आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वाचपांत जेजू सोमेन तो एकवटलो देवाचे उतार ताणें स्विकार केले देवाचे उतार ताणें प्रगट केले देवाच्या उतरांचेर ताणें जिवीत बांदून हाडलें देखून जेजू कितें म्हणटा तुमी यथेश्ट फळ दितात देखून उतार आयकल्या उपरांत आमी यथेश्ट फळ दिवना म्हळ्यार आमी आनी की देवाचे उतार आनी की ते आमचे थंय कितें जिरोंक ना म्हळ्यार अर्थ जेजूच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार देवाचे उतार आमचे थंय जिवीत जावचें आनी ताचो यथेश्ट फळ देवाचे उतार दिता यथेश्ट फळ उतार दिता नवें जिवीत यथेश्ट फळ उतरांत आसा सत आनी न्हीद यथेश्ट फळ उतार यथेश्ट फळ उतार करता यथेश्ट फळ उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गेचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार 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 हाडटा यथेश्ट फळ उतरांत आसा यथेश्ट फळ उतार बाळटा एका दिसाक एका हप्त्याक थोड्या दिसांक उतार बाळटा यथेश्ट फळ उतार उरता यथेश्ट फळ उतरांत आसा ज्ञान आनी जाण वो यथेश्ट फळ उतरांत आसा यथेश्ट फळ उतार दावंडायता वो जावन आसा यथेश्ट फळ उतार हाडटा यथेश्ट फळ आसा गी न्हू दाखय आतां खुशाली आसा गे समाधान आसा गे जिवीत आसा गे संतोष आसा गे ज्ञान आसा गे जाणवाय आसा गे आलसाय आमचे पयस गेल्या गे आतां कितें आयकलें ताका सकड
ऐकता इल्ली बिरान दिसता नेंगी येचे भाव मनी दिसाचे उठून दिसाचे आमचे थंय ना भे ना बिरान म्हळ्यार अर्थ न्ही अहंकार सुटसुडाय उर्बा उमेद गारुडाचें तारण काय म्हणटात तरणाटपण प्राय का घेना काल हांवें मागीर ते न्यूज पळयले हातूं सर्जरीक मेजर सर्जरीक हेच्या पयलेंत ताका व्हिलचॅरार लावन वोट घालूंक 101 वर्सांची म्हातारी बेतकान येवन येता वोट घालूंक स्ट्रेचरार सगळ्यान पायप घाल्यात ताका वेळा वोट घालूंक कितल्या जाणांचे 100 उतरलेल्यांक कितल्या जाणां म्हाताऱ्यांक आमी हांगा गेल्ल्या हांगा वोट घालचे कडेन कितल्या जाणां प्रायवंतांक दर नाटलां पण आमकां तरणाट्यांक आमची आलसाय सोडिना खाली एक ल्हानसो धाकलो पण जेजूक तुवें चिटकोन रावलाय तर हर एक घडी हें तुजें तें म्हणजे ते आमचें तेंचे सोनेचें तें जिवीत ती सुटसुडाय ती उर्बा ती जानवाय ती गिन्यान तसोन तसो तो मोग ती सोसणीकाय तें काल पोवन ते दाळाय ती मोवाळाय निमाणें 8वी वळ कितें म्हणटा तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हणजे शीस म्हूण आतां पळया न्ही देवा बापा केदाळा महिमा जातात आमी फळ दिनातल्यार देवाक महिमा जायना महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिएक देवाक म्हणून हांगा अर्गां दिल्या देवाक महिमा जायनात देव ज्योतार सांगता केदाळा देवाक महिमा जातात तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हणजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्या जेजूचे खरे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता केदाळा मात देवाक महिमा जातात जेजू वळखल्यार आमी फळ दिता तर देवाक महिमा जातात शाब्बास 5 आसली 5 सडीत 3 आसली आनी 3 सडीत पूण एक आसल्यान कितें केलें देवाक महिमा जायना हांव आसल्या बरीच आसा आनी काले म्हणटात कुरवंत आसा देवाक महिमा जायना भाव भयणीनो बदलाक जिवांचे सूख भेटिल्ल्या मरी मगदलेना बरी जिवांचे सूख भेटिल्ल्या त्या एमावसाच्या वाटेर आसल्या दोगांची बरी जिवांचे सूख भेटिल्ल्या तोमासा बरी जिवांचे सूख भेटिल्ल्या त्या इकराजान शिसां बरी ह्या जिवांचे सूख भेटिल्ल्या हेर भावा भयण्या बरी तांची मागीर जिणी तशीच उरली की बदलली सांगा जिवांचे सूख भेटिल्ल्या चावलाची जिणी कितें जाली आतां एका पयल्या वाचपांत Acts chapter 9 verse 26 to 31 साऊल जेरुसलेमांत आतां जिवांचे सूख भेटिल्ल्या देवाचे वचन स्विकार केल्ल्या सावला थंय पळया ती बदलावन फळ दिवचें म्हळ्यार अशें आतां ऐका तो जेरुसलेमाक पावतस ताणें शिसां सांगाता मेळोवंक प्रयत्न केले पळया न्ही जेजूक वळखली जेजूक वळखल्ल्या सांगाता मेळोवंक कशी वतात जेजूक खरेंच वळखल्यार सारकें ऐका हांगा साऊल जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूच्या शिसांक मेळोवंक कशी व्हरता जेजूच्या खऱ्या शिसांक मेळोवंक कशी व्हरता न्ही शीस न्ही जाल्ल्यांक सत्राय करा तूं जेजूचो खरो शीस वय तर जेजूच्या खऱ्या शिसांक मेळोवंक तूं कशी व्हरताय न्ही कोण जेजूचे शीस न्ही तांकां न्ही पळया तो साऊल कितें करता पूण तो जेरुसलेमाक पावतस ताणें शिसां सांगाता मेळोवंक प्रयत्न केले पूण ते सकट ताका भियेताले परतून ते भियेले कित्याक म्हळ्यार तो कोण कितें जावन आसलो भियेलो परतून जेम्स 1:22 सावला थंय दिसल्या उपरांत मात ताका तांणी स्विकार केलें नाजाल्यार स्विकार करूंक ना ऐका मुखार कित्याक तो निजायकी शीस म्हूण सत मानूंक निजायकी शीस म्हूण सत मानूंक फाटी सरतले कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत आसलें ताच्या पयलीं ताणें कितें केलां शिसां पैकी एकल्याक ताणें फातरायलां ना स्तेपाना पात्रायल्लें कोणें स्तेपानाक पात्रांक कबलात दिल्ली कोणें Acts chapter 8 verse 1 Acts chapter 8 and verse 1 पयलें ह्या सावलान कितें केलां म्हणल्यार शीस जाणां आसले देखून ते भियेले ऐका आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली पण हांगा साऊल मागीर जाता पावल तो शिसांक मेळूंक येताना तांकां हाजे विशयांत कळीत ना पूण क्रमेन कितें जाता ऐका मुखार तवळ बार्नाबासान ताका दमदुता सरशी वेलो पळया न्ही वळखल्या ना हाजें तें खरेंच जिवीत बदलना वो जेजूचो जाला वो नोवस जाला हाजें जिवीत सगळें बदललां म्हणून
कळिल्ल्या बार्नाबासान ताका दमदुता सरशी वेलो जेजू एकवटलेल्या हेरां शिसां सरशी वेलो. देखून आज तुझ्या आनी म्हजें आमचें काम हें. खरेंच कोणी जेजू सैन बदलला जाल्यार ताका जेजूच्या हेरां शिसां सोवें मेळ्ळा अशें भावार्थ्याचो मेळ दीस वेता वेता कितें जालो उणो जावनूच गेलो, वाडत गेलो. आमी वाडा जाय सडा जाय जेजू सोवें जेजू थंय. जेजूच्या एकवटांत आमी वाडा जाय आनी सडा जाय. साबा वाडल्यार पावना. हांगा मैदानार व्हडले व्हडले हें जाता 1 दिसांचे 2 दिसांचे 3 दिसांचे तें जेजूच्या एकवटांत असलें जायना तें. खरेंच सांगा साऊल कशें हेरां शिसां सांगाता मेळून बार्नाबासान ताका आपोवन व्हेलो आनी कितें केलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो. साऊलान सोम्याक देखला, तो सोमी ताचे कडेन उलयला आनी ताणें सोम्याक स्विकार केला. हें सकड बार्नाबास हेरां शिसांक सांगता. आनी कितल्या धैर्यान दामस्कान जेजूचे नांवी सुवार्ता ताणें परगट केली. मात्र न्ही आतां तो कितें करता, आतां तो जेजूच्या शिसांक धरन शिक्षा दिता गी जेजूक वळखल्या उपरांत तो सुवार्ता परगट करता. जेच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत भावां भयणीन पळया न्ही गी फळ दिता. ओ पावल फळ दिता जेजूक वळखल्या उपरांत सुवार्ता परगट करता. हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. उपरांत साऊल तांचे सोवे रावलो आनी जेरुसलेमान सगळ्यांनी वचून सोम्याचे नांवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो. आतां तें सांगात रावचें म्हळ्यार कशें? सोम्या खातीर सांगात रावचें, सांगात वावरचें न्ही आपणा खातीर. देखून हांगाय तुमी पळयता दैवीक मिसावांत आमी सांगात आसा कोणा खातीर? कोणा खातीर सांगात आसा? उतर दिवचे सांगात आसात कोणा खातीर? गायन करचे सांगात आसात कोणा खातीर? वाचचे सांगात आसात कोणा खातीर? हांगा सेवा दितली सकट सांगात आसा कोणा खातीर? अवकाश पयलीं हांगा भावान सांगलें न्ही पयलीं आमकां कळाली वस्त रेतर वेळा कळाली 15 मिनटां मात्र. आतां आमकां पळया न्ही सोम्याच्या मोगांत आमी सेवा करता देखून परतून हांगा शुक्रारचे शनिवारचे परती 1 वर आमकां सेवा करूं. मागीर तुमी आयकता जाल्यार भाव आतां हांव रिक्षान येवन म्हणालो मागीर म्हाका साक्ष दिवंक न्ही म्हाका 15 मिनटां देवाचे उतार दिवंक कितें जाय म्हणून खंडीत भावा दी म्हळें हांवें. आनी मीस भेटयता जाल्यार तुमकां अवकाश आसा येया भेटया. हांव इल्लें बसून आयकता हय लोभ घालना लेवण न्ही देवाचे उतार दिया. पूण जेच्या मोगा खातीर जेचो एकवटल्यार मात्र न्ही जेच तो आसलो एकवट तुटोवन जेच्या एकवटांत रावून देखून सावलान तशेंच केलें. आनी कितें केलें? सुवार्ता परगट केली. ग्रेक भास उलयतेल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो. पळय न्ही जेज वळखल्या उपरांत कोणाय मुखार येना कॉम्प्रोमायज ना भाव भयणीनो. उडोल सांगला हांवें जेजू तो थंय शिस्त जाला तर जेजूकूच मुखार जावन उलयचें जेजूकूच परगट करून उलयचें. कॉम्प्रोमायज ना भिवूंक ना. जेजूच स्वामी जेजूच स्वामी धैर्यान परगट करूंक. या ग्रीक भास उलयतल्या जुदेवा कडेन तो तर्काक रावलो म्हणटा देवाचे उतार. पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. ही खबर पण ते मानून घेना देखून तांचे तन पयस सरायचे. आतां कोण देवाचे उतार स्विकार करिना तर तांकां वत्ताय करिनाकात. तुवें मानून घेवचें तांकां एक वेळ येतलो. पूण आतां कोणें मानून घेतला तांचे सगळें तुजो एकवट वाडय आनी सडय आनी चड आनी चड फळ दिवंक पळय. तुज्या भावार्थाक साक्ष दिवंक पळय. आनी कितें बरें आदारूंक आसा तें बरें आदारच्यान आनी चड आनी चड बरें आदारूंक संदर्भ पळय. आनी ही खबर भावांक कळीत जातच तांणी सावलाक सेजारिया पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तार्साक धाडलो. त्या वेळार आख्ख्या जुदेयान गालिलियान आनी सामारियान पवित्र सभेक शांती मेळ्ळली. कोणाक शांती मेळ्ळी? आतां पवित्र सभा म्हळ्यार कितें? पयलें सभेंत शांती ना जाल्यार ती जेजू एकवटोंक ना म्हणलो अर्थ. कोणी शांती नासतना सभेंत आसा जाल्यार भाव भयणीनो थंय जेजू सवें परतान तुमकां परत जायते सांगलां हांवें. कोरिंत पयल्या पत्रांत 1:1 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 111
देवाचे कुशे प्रमाणे आता साबा म्हळ्यार पवित्र साबा म्हळ्यार कोण म्हूण पयलें समजून घेया. ही पवित्र साबा म्हणून समजल्या उपरांत आमी जेजू एकवटलेल्या शिवाय ताज्या पळया एकवटांत आमी रावलेल्या शिवाय खंडीत तुका म्हाका आमकां शांती ना. ऐका, देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त असो दंदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक जेजू सवे पवित्र जाल्ली कोण आसात. आतां हांगा तुमी सभेंत आसात, तुमकां शांती ना जाल्यार तुमकांच मिसाजे तुमी जेजू सवे आनी पवित्र जावंक नात. कोणाक हांगा बघता तुमी सभेंत आयल्या वेळार तुमकां शांती ना म्हण तुमकां बघता जाल्यार खंडीत जावन तुमी जेजू सवे आनी पवित्र जेजू सवे पवित्र जाल्ली वाली सवे दाखवाली सवे एकवटलेल्या पांट्यां बरी. एक पांटो आनी एका पांट्याक आदार दिता वय मू वय की न्ही. एकलो पांटो वचून आनी एका पांट्यार पडटा गी ना. सगळो रुकूच कितें जाता एकवटता की ना. सकट फांटे रुख आसा एकवटलेल्या वेळार. तशेंच हांगा जेजू सवे तूं आनी हांव पवित्र जाल्या शिवाय सभेंत असल्या हर एकल्याक शांती आसूंक जाय. आतां शांती ना म्हाका बदलाक कोणाची शांती पाड करता जाल्यार हांव रेस्टलेस देखून शांती आसल्ल्यांक हांव तांची शांती तांची कितें विबाडटा जाल्यार हांव जेजूच्या एकवटान ना जेजू सवे आनी हांव पवित्र जावंक ना देखून हांव पवित्र सभे सोसांदो म्हणूंक जायना. पवित्र सभा म्हळ्यार जेजू सवे पवित्र जाल्ली. कितें वाचलें तें म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ली. जेजू सवे पवित्र जाल्ली. वाली सवे पांटे एकवटलेल्या सकट पांटे फळां बरीच आसतात. फळ दिवचे तसलेच आसतात. जावं बरें इल्ले थोडे चड थोडे घट थोडे इल्ले बारीक पूण त्या रुखा सवे एकवटलेले हर एक पांटे कितें म्हणटात हेल्दी म्हणटा आमी. हेल्दी म्हळ्यार बलेकेंत आसतात. सुकले आसनात. सुकले पांटे रुखा सवे खंडीत एकवटांत रावंक जायना. मोडटात. मोडुल्ले पांटे मागीर सुकतात ते एकवटान नात. आनी देवाची बिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्रत्मेचे मजतीन ती वाडत आनी सडत वेतली. इल्लें आमकां आतां विचार हे सकट आमचें तें आसा गे म्हणून ह्या सभेंत खरी सभा कितें म्हणाले पयलें वाच परतून वाचती वळ. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत गलिलियांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळली. हांगा आमी सांगता मेळिल्ल्या वेळार शुक्राचे सोनवारचे ह्या अवस्थेरेत्रे वेळार आमकां शांती लाभता गी म्हणल्यार सवाल आमकां आतां विचारया. शांती लाभना जाल्यार आमी कित्याक हेजी न्ही. समाधान ना जाल्यार आमी कित्याक हेजी वय मू. आयल्यांक मग समाधान मेळटा देखून आमी धांवन येता वय की न्ही. आमकां देवाचें उतर आयकून हांगा शांती लाभता देखून आमी येता वय की न्ही. जावं पळय थोडीं आसा शांती विबाडची तांचे जावन पयस रावा तितलेंच म्हणचें हांवें. देवाचें उतर आयकून तूं शांती समाधान येता आसतना तुज्या कानांत कितें पोलां घालची कोणी आसा जाल्यार तांचे थंय पयस करा. तांकां शांती ना देखून दुसऱ्यांची शांती पाड करची आसतात. ते फळ दिनात देखून कोण फळ दितल्यांक इल्ले कश्टांचे आसतात. उडो सांगलें न्ही देखून तें फळ मेळटा आमसार आमकां जायतें सुदरूंक आसा. ते नाका जाल्यार काडूंक आसात. ते पातोर आयिल्ले काडून वयर उडोवंक आसात. मात्र न्ही कोसाळटा जाल्यार ते बांदून हाडूंक आसा. बांदून आनी कितें मेळटा आमसार आनी मेळिल्ले भरपूर रितीन मेळाचे जाल्यार आनी गुंड्याक कोंडूंक आसा. आनी कोणता पर्यंत ती माती कोसाळटा देखून सायडीन तें कितें म्हणटा सोक बांदून फातर बांदून बरें करून माती येवन आमकां जाय जाल्यार तें बऱ्यांतलें बरें उदक आमी होगडायना अशें सांबाळूंक आसा. कित्याक देवाची बांय बरोवन ओमता जंय तर आनी देवाची बांय कितें देवा तावन येवची सर देनी सर देनी ओडोन वाचला न्ही. मोग शांती समाधान सोसणिकाय दयाळाय स्वनियंत्रण आनी कितें गलेशियन चॅप्टर 5:22 गलेशियन 5:22 ही स देनी तुजें थंय उर्जीत जायचें जाल्यार पूण आत्म्याचें फळ आत्म्याची फळां ही बांय भरची म्हळ्यार अशी खंयच्यान ती भरची मोग मोगान बरा जाय संतोषान बरा जाय समाधानान बरा जाय सोसणिकान बरा जाय दयाळान बरा जाय बऱ्यापणान बरा जाय विश्वासीपणान बरा जाय बळेपण स्वदमन हें सकट बरोवन आसायचें. त्या दाळा देवाची भाय बरोवन ओमता म्हण येता. आनी त्या वरी उलर आयकलें आमी ह्या वरी तुमी फळ दितना कोणाक महिमान जातात कोणाक महिमान जातात. वा शाबास विश्वासी आनी बऱ्या साकरा म्हणटा. आनी फळ दिवंक हांव कितें शकता हांव जेजू सवे एकवटलां देखून हांव फळ दिवंक शकता. क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून आतां हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंयची येता देखून हें सकट करता कोण जेजू म्हजे थंय रावन हें करता म्हणलें समजायचें.
आतां कितें सकट जाता तितलें मात्र न्ही शांती मेळ्ळी आनी देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता आनी खरी पवित्र सभा म्हळ्यार देवाच्या भिरांतीन बरोवन आसलेली न्ही कोणाचें बें देवाची भिरांत हांवें करचें देवाक मानवाना म्हणली एक भिरांत हांवें अशें करचें सारकें न्ही म्हणलें देवाक मानवाना म्हणली एक भिरांत उपजाची आनी पवित्रत्म्याचे मजतीन ती वाडत आनी सडत वता पवित्रत्म पळय आनी दुस्पाटायन हांवें जायते सांगलां पवित्रत्म एकवटायता भाव भयणीन तुजें तें पवित्रत्म आसा तर तुजें मारिपात कशें पळय हांवें सांगलें नतानायलाक कोणें आपण हाडलें पिलिपान कोणा सरशी आपण हाडलें आनी आंद्रेन कोणा सरशी मेलें तरी पवित्रत्म्याचें काम कितें नतानायलाक पिलिपा मारिपात आंद्रे मारिपात जेजू सवय एकवटावचें काम वय मू आतां नतानायल कोणाचो जालो निमाणे आंद्रेचो जालो न्ही ना पिलिपाचो जालो कोणाचो जालो इतलेंच तुजें आनी म्हजें काम आमचें इतलेंच जेजू सवय ताचो एकवट आमी जोडून दिसय हें दैवीक मिसावाचें काम एकच तुवें आनी हांवें हेरांक जेजू सवय एकवटांत हाडूंक पळोवचें तें कशें जाता आत्म्याचें मजतीन ती वाडत आनी सडत वता तें आपशें वाडत वता एक आसलें दोन दोन आसलें चार चार आसलें आठ आठ आसलें अशें वाडत वता न्ही 1 + 1 + 1 + 1 एकलो आनीकलो हाडटाना दोग जाता दोग जाण दोगांक हाडटाना 4 जाता 4 जाण 4 जाणांक हाडटाना 8 जाता 8 जाणांक 8 जाता हें पवित्र आत्म्याचें काम वाडत वता जेच्या एकवटांत कशें पळय एक फावट आयिल्ल्या उपरांत उरले फावट येना ते तो फावटो रुखातून बॉल घेवन आनी एक फावटो येता आनी एक फावटो येता वय मू देखून थोडे फावटी तकली कोतरल्या जायते फावटे येतात ते फावटे आयिल्ल्या उपरांत फावट्यांक येतात की ना रुखाचें मूळ हांकां दिवंक कितें दिवंक आसता तें सातू म्हणटा आमी सातवा सोडटा कितें दिवचें सांगा फावट्यांक फावटे येवन देखून आमचो चेरी रूख पळयात थंय 36 उसोवन दवरलेल्या बरी आसा मुळांतले पुरो फावटे काण मागीर वयर येता सीद येतना तकली कातरल्या उपरांत फावट्यांक येवन आनी खंय तेदी व्हडली 36 खंय मेळची ना तुमकां दिसून पळोवना तुमी येताना 36 बंद रावून वचा एक घडी तें तुमकां समजतलें हेची शिकोवन कशा फावटे येवन आज बरी करून सगळ्यांक सावळी दिवची तसलो व्हडलो रूख जाला फळ दिवचेच आसलो देखून सो ही फळां कितें म्हणलें आयच्या दुसऱ्या वचपान आनी की गुंडायन आमकां आयको मेळटा जुवांचें पयलें पत्र वचप 3 आनी वळ 18 भुरग्यानो काली उतरान वाजिबेन आमी मोग करचो न्ही देखून तूं हांवें सांगलें सोम्या एकवटल्यार काली उतार न्ही भाव भयणीनो आमी उलोवचें गरज ना उतरां रुपार न्ही करण्या रुपार आसता तें आमचें दिसून येता फळां रुपार तें दिसून येता बगार यथार्थपणी आनी करण्यान आमी तो दाखोवंक जाय परतून सेम जेम्स 1:22 आज तें तुमकां परत्यान आज तें कोसून दी जेम्स 1 यथार्थपणी करण्यान आमी तो दाखोवंक जाय अशें आमी सताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले सत हांवें सांगलें न्ही सत म्हणलें फळ तूं सता खातीर वावुरताय सतान तूं जियेताय सत म्हणलें फळ तुजें तें दिसून येता हाचे वरवींच देवा हुजीर आमी समाधानान आसतले हें आनी एक फळ जेजून तूं आनी हांव आमी एकवटल्या म्हणल्यार सो बायलो गुर्त कितें समाधान संवसार दिना हें समाधान कोणें दिलां जेजून दिलां हें जेजू सो एकवटलेल्या वरवीं हांव तुमकां सांगता कोणाक समाधान ना तुमी जेजू एकवटान नात जेजू एकवटांत असलेल्यान खंडीत जावन समाधान आमी जोडटा कोणी आसून दी तूं वचून दी कोणें कांय करूंक जायना तुमी तुमचें समाधान वगडावचें नात जॉन संवंजेला वचो 14:27 जॉन 14:27 जॉन 14:27 जेजू कितें म्हणटा समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता समाधान पळय जेजू तुमी एकवटल्यात वयतर जेजूच म्हणटा समाधान हांव तुमचें तें दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें तुमी एकवटल्यात देखून म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार आसलें समाधान दिवंक तुमी संवसारांत एकवटल्यार खंडीत तुमकां समाधान ना देखून 30 वर्सां म्हजें समाधान हांवें वगडावंक ना हांवें सांगलें न्ही जेजूच्या नांव केलें न्ही सॉरी जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान
हें समाधान हांवें केदें कसं हें संवसारान जावं दी संस्थान जावं दी संघान जावं दी सभेन जावं दी आनी कोणा मुखांतर हांवें तें सोदूंक ना आनी सोदचो ना कोणें दिला देखून ती सीडी काडली हांवें शांती दिता जेजू आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सर्व संगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाचे की वर्तो म्हूण आमी समजोंक जाय पळय न्ही एका वेळा जेजू तुवें तूं एकवटल्यार तुजें कितें असकत काय तुज्या मतीन ती येवन तुका दसता जाल्यार रे ना म्हाका बॉल दितलो एकलो आसा सांपावल म्हणटा म्हाका बॉल दितले आसा सर संगती हांव करूंक शकता म्हळ्यार म्हजे वस्कत काय हांव काडूंक शकता म्हाका बॉल दितले सवें जेजू सवें म्हजे थंय कितें असकत काय आसा जाल्यार ती हांव कितें करूंक शकता काडूंक शकता फांटो घट गे रूख घट ते फांट्या दिल्ली असकत काय आसा जाल्यार ती असकत काय काडूंक रुखाक जायना गे रुखाक तस्कत काय आसल्यार फांट्या वरून काडूंक जाता त्या रुखांत असकत काय आसा रूख जेजू म्हणल्यार रुखांत असकत काय आसा तरी फांटे कितले असकत आसूं दी ते फांटे परतून बोळा दीक करूंक सक्तीन बरोवंक रुखाक साथ जाता की ना मागीर देखून तुजें अंतस्कन तुका दोसता जाल्यार तुजें ती येवून येवपून आसा यसकत काय आसा तुका भोगता जाल्यार जेन्ना तूं जेजूक न्हेसताय जेजू घट्ट जावन रावताय जेजू तुज्या कुमकेक येता म्हाका बॉल दितले सवें संगती हांव करूंक शकता म्हजें वायट हांव सांडूंक शकता म्हजी इश्टागत हांव सोडूंक शकता कितें म्हाका संवसाराक वडटा ते सकट हांव पयस करूंक शकता कोण दिता सकत कोण दिता बॉल ताका साथ दी गे जेसो मोग करतल्यांक खंडी जावन जेजू कृपा दिता सावलान म्हळें निगे खांटो म्हाका दोसतालो वय मू पूण सरस्परान कितें म्हळें 1 Corinthians chapter 12 and verse 9 म्हजी कृपा आसता तुका वाच ती वळ 2 Corinthians chapter 12 verse 9 2 Corinthians chapter 12 verse 9 पूण ताणे म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्या मनशाचे असकत कायेन म्हजी सगळी सकत दिसोन येता देखून तूं फांटो तूं असकत जाल्यार तुका बळादीक करचो आसा देखून तुजे थोडे फांटे सवरता ना फांटो आपोआपीच दीस वेता वेता बळादीक जाता जाणात गे तुमी आतां फांटो असकत आसा जाल्यार कितें करीचे ताजे थोडे फांटे लांब गेल्ले फांटे आमी अर्द्यार कात्रीचे आनी पळय एका हप्त्या उपरांत हो असकत आसलो फांटो मोठो जाता की ना बळवंत जाता की ना हेंच करता जेजू तुज्या म्हजे ते आमचे ते पटी यायच्या दुसऱ्या वचपाक मोगाचे न्हू आमचे अंतस्कन आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें करूंक शकतले देखून जेजूच्या मोगांत आमी आसा जाल्यार तुजें अंतस्कन तुका कितें तीर्प आमचे अंतस्कन आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें करूंक शकतले ना जेजू एकवटांत आसल्यार तुजें अंतस्कन तुजे विरोध तीर्प दिना कित्याक म्हळ्यार Romans 8:1 कितें म्हणटा क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक ऐका तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना हांव खरेंच जेजूच्या एकवटांत आसा देखून खंयची म्हणजे पातकां म्हाका आतां गुन्यांवकार करनात कित्याक पयलींचें कितेंय घडलां जाल्यार आगुस्तीन म्हळ्यार यू मे बी यू आय एम नॉट ही वय मू म्हळ्यार पयलें तो जावन आसलो पण आतां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या उपरांत हांव तो न्ही ते ताणें कोणें ताका घटाय दिली अर्थ वो तुजें अंतस्कन तुका तीर्प दिना तुजे एकवटांत आसल्यार ताचे उपदेश पाळन ताका मानवता तसले आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमकां मेळटलें मात जेचे एकवटांत आसल्यार म्हाका चित्त गरज ना वडोलां सांगलां रुकूत आपल्या फांट्यांक फळ कितें जाय जाल्यार सक्कट दिता त्या भाशेन जेजू आमकां दिता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत मानून ताणें फरमायला त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय होस्त असो उपदेश जेजू म्हणल्यार वाली आमी एकवट लावन तर खंडी जावन एका फांट्याक आनी एका फांट्या हुस्को आसता मोग आसता कित्याक म्हळ्यार तो जेजू आमकां एकवटान दवरता जाल्यार खंडी जावन एकूच फांटो सगळें ओण काण घेना ते सगळ्यांक मेळ्ळा अशें करता जेजू तें कितें आसा त्या रुखांत कितें आसा तें सकट सगळ्या फांट्यांक मेळ्ळा अशें करता की ना उदक जावं दी कितें ऑक्सिजन जावं दी कितें जाय रुखाक कितें परत जाय बॉल दिवंगी फळ दिवंगी तो सातू म्हणटा आमी ते ऑक्सिजन कार्बन डायऑक्सायड गी सगळें रुकूत दिता त्या प्रमाणे जेजूत ताजे सो एकवटलेल्यांक तें दिता ताचे उपदेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता दाखवाली सवय पाटे एकवटलेल्या बरी खंडी जावन ताजे उपदेश म्हळ्यार ताजे उतार पाळटले ताजे सवय एकवटतात ओडोल जेजू सांगलें हांव तुमचे थंय आनी म्हजे उतार तुमचे थंय ती वळ वाच न्ही
John 15 verse 8, John 15 verse 7. तुम्ही मुझे ते रावशा जाल्यार मुझे उतरां तुमचे ते रावते जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. हांगा तेंच ताजे उपादेश पाळटले सक्कट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. कित्याक आमी ताजे उतार पाळटाना तो आमचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. पवित्र आत्मा आमचे थंय हर एकल्या थंय जियेता जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां दुस्पटायता की एकवटायता? कोणासो एकवटायता? अशें तो म्हाका महिमा दितालो म्हणलो जेजू. स्वताचो पवित्र आत्मो तुमकां संपूर्ण स्वताक वन पायतलो. कितें हांवें सांगलां तेंच तुमकां तो कळयतलो आनी अशें तो म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें खामस भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका भावार्थ्यांक जेजू सवें एकवटावचें दाखवाले सवें फाटें एकवटलेल्या बरी सदांच त्या एकवटांत रावन आमी फळ दिशें करचें जावन आसा काम पवित्र आत्म्याचें. देखून हें सकड साथ जालां देवाच्या उतरां वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां सवरून बेंडून आज जेजू सवें देवाच्या उतरान एकवटायलां. त्या पवित्र आत्म्यान आमकां जेजू त्या एकवटान दवरलां. देखून आनीकी चड आनी चड त्या एकवटांत रावन आनीकी कितें म्हणटात यथेश्ट फळ दिवचें तसले फाटें आमी जावचे खातीर तसो सर पदवीदार देव आमकां सदांच जेवच्या एकवटान दवरून दी आनी आमकां कितें आमी फळ दिवंक आसा तें फळ दिवंक आदार आशिर्वाद कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमीन.